जिवंत क्रिस्त थंय बोमोगाळ भावा भयणीनो, फाटल्या दिसांनी मोरी मायेक दिल्ल्या नाना तर बिरुद्दांचेर त्या बिरुद्दांचे समजणी घेवंक आमी प्रयत्न केले. आज मोरी मायेक आपोस्तलांची राणी म्हूण दिल्ले बिरुद्दाचेर आमचें ज्ञान आठोवया. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोम्यान बापान दिल्लें मिसांव संपूर्ण करूंक 12 जण आपोस्तलांक विंचून काडलें. तांकां विंचून काडलेले नंतर तांकां आपल्या परगट जिणेच्या हर एका संदर्भार तांच्या सांगाता खाण घेवन आपल्या सांगाता घेवन गांवा गांवांनी हाडले हाडल्यांनी तो भोंवलो. ह्या वेळार ह्या 12 जण सिसांक मोरी माय ह्या जेजूची आवय मेसाच्या आवयक तांणी देखलें. तिची वळख तिची साळावळ तांकां आसली. जेजू बरी मोरी मायाच्या मोगांत गौरवांत ते वाडुरले. प्रत्येक जावन जुवांवाच्या वांजेल अध्याय 19:24 सांगचे प्रमाणे जेजू क्रिस्तान मोरी मायेक कुर्सातावन जुवांवाक आपली आवय करून दिलें. आवय करून दिताना ती जुवांवाची आवय मात न्ही, आपोस्तलांची आवय मात न्ही, आमची सर्वाची आवय ती जाली. आमची आवय ती जाल्ली आनी ती आमकां सर्वांक मोगान राखता, सांबाळटा. तिच्या सासायकाल आसले खंयचेंच कुटुंब कश्टाक सांपडचें ना म्हणलें आमकां कळी जाता. ह्या म्हयन्यांत आमी फातिमा सायबिणीचें फेस्त आचरण करतां. फातिमा सायबीण डिस्ट्रिक्ट पडून सुमार 150 वर्स जालें आनी त्या फातिमा सायबीण दिल्लो संदेश आमी सर्व आयकता आसतना मोरी माय आमचो कितलो मोग करता म्हणलें आमकां कळी जाता. जेजूक कुर्सार मारून निखेपिल्ल्या उपरांत ताचे सीस बियान खंगल जाल्लें. ते बियान जेजूक आनी मोरी मायक सांडून पयस धांवल्लें आनी त्या वेळार तांचो बावट दांडळ्ळो. पूण ह्या वेळार मोरी माय तांच्या सांगाता रावून तांकां धैर्य दिता, तांचो बावट घट करता आनी सांगाता हाडून तांकां धैर्यान मुखार सरोवंक ती प्रेरण दिता. जेजू सांगाता ताच्या आवय उपरांत चड वेळ करसिल्लो म्हळ्यार ताचे सीस 12 जण सीस म्हणून आमी सांगीत. तो माकलोलो सोडवणदार म्हण ते पातयल्ले. पूण हे सगळे ताका कुर्साचे मरण पावो जाताना बदल्लें. जेजू दाविदाच्या राया परी संवसारी एक राय जावन येतलो. रोमागारांच्या त्या गुलामपणांतल्यान आमकां सुटका दितलो असे म्हणून ते लालेन आसले. ते येवंक असो सोडवणदार देवस तर ताणें मरण पावचें कशें, कुर्सार खिळोवचें कशें हें तांकां सोसूंक जालें ना. तांचो बावार्थ दंडोळ्ळो. ताचे मदें थोडे 12 जण सिसा मदें थोडे अधिकाराक लागले नासले. जर तर जेजू क्रिस्त मेसाया संवसारचो राय जावन आयल्यार तांकां अधिकार मेळटलो म्हणून ते चिंतले. पूण येदोळ पर्यंत तांणी आशिल्लें घडलना आनी ताका कुर्साचें मरण पावो जाताना ते भियान फोडले, थंयसान धांवन गेले. उपरांत कश्टांक माथे मारूंक मोरी मायेन तांकां सांगाता हाडलें आनी धैर्य दिलें. बावार्थान मुखार सरूंक प्रेरण जाता मोरी माय. ती तांच्या सांगाता आसून हर एक संतींत
तांकां ती उत्तेजन दिता. कुर्सावेळी ह्या कुर्सार मरून जेजू घेताना ते भियान धांवले, पूण ताचे उपरांत मोरिमाय त्या सर 12 जाण शिशांक सांगात हाडटा. आनी त्या वेळार पेंतेकोस्तासो दीस उदेता. आमी आयकता पेंतेकोस्ताच्या दिसा ते 11 जाण शीस आनी मोरिमाय थंयसर आसून पवित्र आत्म्याक घेतात. आनी बियान खांगल जाल्ले तांचो बोवाट दांडले शीस धैर्यान भरतात, सक्तेन भरतात. मोरिमाय तांची मोग करता आनी तांकां त्या पवित्र आत्म्याच्या काल एका मनाचे एका काळजाचे कर्ण धैर्यान जेजूचे मिसांव मुंदरसून वरूंक ती प्रेरण जाता. आपुस्तलांकी कळ्ळी जाल्ले की मोरिमायची विंचवण तेची सादी बोळी पूण साहसीक जवाब देवाच्या आपोवण्याक. तांकां कळ्ळी जाल्लें तेचें भाग्यवंत पवित्र माणसुगेचें जिवीत, तिचें आदर्श तांच्या मुखार आसलें, दोळ्या मुखार आसलें. त्या देखून सांजो हांव उगडापण ग्रंथांत मोरिमायेक विशिश्ट रितीन भिंतरायता. अध्याय 12 ओळी 1 आमी आयकता. ते दुवा अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा सेंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेतचो मुकुट. असें सांजो हांव मोरिमायेक राणयेचो पाठ बांदता. देवा बापाच्या सोडवण्याच्या योजनांत तिणें कशें ती कस समर्पीत केलें हें तें जाणा जाल्लें. जेजूच्या कश्ट मरणा आनी पाशांवा वेळार तिणें जेजूचो सांगात कसो सहा वावराडी जावन केलो तो पात्र घेतलो तांणी देखलें. तिच्या मागण्या देखी वरवीं ते प्रभावीत जाल्ले. जेजूच्या सरप्रवेशा उपरांत जुवांव संगीती एफएस गांवांत जियेता आसतना तिणें जेजूच्या मोगाक आनी मिसा वावराक साक्षीदारन ती जाल्ली. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आपुस्तलांचें तांचें उणेंपूण दाखयता आसतना ती तांकां धैर्य दिता. तांचो बावार्थ दांडाळटा आसतना तांकां वाट व्हरता. तिच्या मोगा वरवीं तिच्या साहसीक जिण्या वरवीं प्रभावीत जाल्ले आपुस्तल मुखार मोरणाक भियेले नात. ती आपुस्तलांची आवय मात्र न्हय, हर एक संगतींत ती तांचे सांगाता रावून ती तांची राणी जावंक पावली. तर आमी तिची भुरगीं तिच्या ससायकल जियेवन आसची तिका मान आनी वंदन करुया. देवा बापा लागीं वसूंक जेजू मुखांत्र आमी लागीं सरया, मरिये मुखांत्र जेजू लागीं आमी सरया आनी दृढ विश्वासान मेटा काडुया. आमचें मागणें आमचें जिवीत मोरिमाये बरी जावं दिवं पवित्र आनी निश्कळ. आमेन.